Good morning, children. आयज हांगा बऱ्यान बरो प्रोग्राम हांगा घडोवन हाडलेलो आसा जो आयज एक बीड माके ना ह्या प्रोग्रामाक हांगा उपस्थित आसलेलो आमचो राज्यसभेचो खासदार सदानंद सर तनावडे, तशेंच ह्या स्कुलाची प्रिंसिपल, तशेंच टिचर्स, तशेंच PTA चेअरपर्सन, तशेंच सगळे स्टुडंट्स जे आयज आमी एवरी इयर म्हाका दिसता हांगासर येता, जे आयज आमी तुमकां झाडां बद्दल तुमकां खुबशे हे सांगता। तेका लागून जेन्ना आमी हांगासर येता तेन्ना तुमकां झाडां दिता, ती झाडां तुमी घरा व्हरून लायता, ते लायली काय तुमी तेका उदक घालता काय ना, काय 6 म्हयने उदक मेळटा आनी 6 म्हयने मागीर तुमी पळयत ना, तशें जावंक जायना। तेका लागून जेन्ना आमी जशें उदक पिता तशें झाडांकूय उदकाची गरज आसता। तेका लागून जेन्ना तुमकां झाड दिलें तें झाड तुमी लावपाची आनी तेची कुयदाद घेवपाची खूब गरज आसता। जेन्ना झाड लायलें तेन्ना तुमी जशी ग्रो जाता तशें झाडूय ग्रो जातलें। ज्या टायमार तुमी व्हडली जाली त्या टायमार तुमकां तेची फळां खावपाक मेळटलीं। तेका लागून आयज आमचो निसर्ग तुमकां खबर आसा, आतां हे अशे म्हयने आहा ते पावसाचे, तुमकां खबर आसा आतां वयता थंयसर झाडां कापता। तेका लागून हे सगळे वेदर आतां चेंज जायत रावता। तेका लागून जाता तितली आमी झाडां लावपाची, जे आयज आमकां गव्हर्मेंट बऱ्यान बरो सपोर्ट दिता, जे आयज आमकां खुबशीं झाडां, कितली लाखांनी झाडां आयज आमच्या गव्हर्मेंटान सगळे कडेन लायिल्ली आसा जे गोंयांत। तेका लागून ही इम्पॉर्टन्स आहा ते तुमी घेवपाची गरज आसा। जे आयज हे निसर्गाक आमी जपून दवरतले जाल्यार म्हाका दिसता तुमी खंय तरी एक भाग तुमचो आसतलो तो तुमी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची गरज आसा। तेका लागून तुमकां हांव सांगूंक सोदतां, झाडां जाता तितली तुमी लायात, तुमच्या हातीन लायात, तशीच तुमच्या आवय बापायच्या हातानूय लावन घेयात, ती याददाश्त कशी उरतली। तशेंच तुमकां सांगूंक सोदतां, आयज आमच्या पेडण्यान खूब गार्बेज प्रॉब्लम जाल्लो आसा। ती गार्बेज एकूच तुमकां सांगता, तुमी रस्त्यांसून जेन्ना चलोन येता तेन्ना तुमकां रस्त्याच्या सायडीक गार्बेज दिसता काय ना? ती कोण उडयता? भायलो येवन हांगासर उडयना, ते आमचेच लोक उडयतात। तेका लागून हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, जेन्ना गार्बेज आसता तेन्ना आपल्या घरा कडेन एक व्हणो काडचो आनी त्या व्हण्यान ती गार्बेज उडोवची आनी तेतून माती घालची, नाजाल्यार ती उडपावची। कित्याक हांव सांगूंक सोदतां, जेन्ना आमी घरांतलो कचरो काडटले आनी रस्त्यार हाडून उडयतले, आमी देश क्लीन दवरूंक शकता आमचो? ना। तेका लागून ही रिस्पॉन्सिबिलिटी आमी घेवपाची गरज आसा। जेन्ना कचरो जालो जाल्यार आमी जे आतां आमचे जाणटे आसात तांकां आमी सांगपाची गरज आसा, तो कचरो तूं भायर उडोवपाचो न्हू, तो कचरो घरानूच दवरपाचो आनी तुमी सायडीक व्हणो काडून तो कचरो दवरपाचो नाल्यार जळोवपाचो। हे इम्पॉर्टंट आसा, हे बेजीक बारीक बारीक आसा ते आमच्या भुरग्यांनी शिकोवन, समज कोण तुमकां दिसलो वाटेक कचरो उडयता जाल्यार तुमी सांगूं तेका हांगा कचरो उडयनाका म्हणून। कित्याक अशें आमी जपत जाल्यार आमचो हे पेडण्यां आमी क्लीन दवरूंक शकता। तेका लागून आमकां तुमचोय सपोर्ट जावो। जेन्ना हे गव्हर्मेंट सगळेच करूंक शकना, आतां समज कोणूय ते सायडीनसून गेलो जाल्यार तुमकां दिसता जाल्यार तुमकां रायट आसा एका सांगपाक, जसो गव्हर्मेंटाचो पण सगळ्याकूच वचून ते पळोवंक शकचो ना। तेका लागून हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, हे जेन्ना तुमी कचरो पासून खंयसर गाडयेनसून गेले जाल्यार ती बॉटल काडून भायर उडोवची न्हू। खंयसरूय तुमकां सांगता, खंय भोंवंक पासून गेले तर ती गाडयेन ती भायर उडोवची न्हू, ती गाडयेनूच दवरची। जेन्ना तुमी खंयसर वयता, हॉटेलान वयता, घरा वयता जाल्यार ते डस्टबिनान उडोवची। ही आमी देख आमच्या तुमच्या धाकट्या जे सिस्टर आसतली, तुमचे ब्रदर आसतले तांकां सांगा, तशें तुमचे आवय बापाय जेन्ना तुमी खंय गेले तेन्नाच आमी देख बरी आनी देश हो आमी क्लीन दवरूंक शकतले। तेका लागून जेन्ना आमी भायल्या परदेशांत भायर वयता
तुमच्या या भुरग्यांनी म्हणून घातलेले आणि तांकां 7 पेटी हार्मोनियम आनी तबल्याचेर हांव बारीक पळयलो दोनीचो भुरगे आशिल्ले स्टुडंट आणि त्यामुळे एक बऱ्या तरेन तुम्ही ते प्रेझेंट केले म्हणून तुमचे सगळ्या भुरग्यांचे अभिनंदन. वार्षिक पावस सुरू झाल्यानंतर आम्ही आमचो वर्ल्ड एनवायरमेंट डे ह्या निमित्तान आम्ही झाडां डिस्ट्रिब्युशनचा कार्यक्रम करता आणि आमकां सगळ्यांक हांव आमदार आसा खासदार आसा सगळ्यांक सरकार कडच्यान झाडां मेळटात आणि हांवें ठरयलें की ही सगळीं झाडां आमदार वेगवेगळ्या पंचायती भितर वाडटात आणि पंचायतीन वाडटकच ती सगळ्यांक एक एक मेळना पण 4-5 दिवस चलले आणि त्यामुळे हांवें ठरयलें की म्हाका जी झाडां मेळटात ती झाडां म्हाका 1000 झाडां मेळटात म्हाका एक झाडां 500 सुबेज 1,500 आणि त्यामुळे हांवें सगळे सरकारी शाळा ज्यो आसा ज्या शाळे कडेन कोण येना आणि म्हणून हांवें ठरयलें की त्या सरकारी शाळेंतल्या विद्यार्थ्यांक सगळ्यांक दिवपाचें पोरूय हांवें कार्यक्रम केल्लो पोरू वता आशिल्ले पोरूय परत हांवें कार्यक्रम परत केलो ह्याच कार्यक्रम आणि ह्या निमित्तान तुमच्या सगळ्या विद्यार्थी ज्यो आसात प्रायमरी पासून तुम्ही 10वी पर्यंतची जी भुरगीं त्या सगळ्या भुरग्यांक एक एक झाड जें आसा तें दिवप म्हणून तेजे भितर आंबो आसतलो तेजे भितर चिकूचें झाड आसतलें लिंबूचें झाड आसतलें मागीर कवाथो आसतलो माड आसतलो आणि ही सगळी झाडां भुरग्यांक जेन्ना आमी इंडिव्हिज्युअल दितात तांकां म्हणलेलें आसा नरेंद्र मोदी हांगा नांवूय आपयलें एक पेड म्हाके ना आमी जें झाड लायतलीं जें झाड घेवन वयतलीं तें आपल्या आवयच्या नांवान आमी लावचें आवयच्या नांवान जेन्ना आमी लायतात तेन्ना आवयक बरोबर आपल्या आईक घेवन आसत बाबा घेवन जर लायलें जाल्यार तेची काळजी तुमी घेवंक जाय उदीक घालूंक जाय तशें बद्दल आमदारान सांगलें की झाड लायलें आणि पावस पडटलो म्हणून रावलें जाल्यार तें झाड लावचें ना सद्या पावसूय पडना आणि त्यामुळे आम्ही ते झाड घरा व्हरून लावूंक जाय त्या झाडाची काळजी घेवंक जाय काळजी घेवंक जाय म्हणजे कितें त्या झाडाक बऱ्या तरेन उदक घालूंक जाय आनी ताका व्हड करूंक जाय आणि त्यामुळे ते व्हड जर झाड केलें जाल्यार तुमकां एक 4-5 वर्सांनी चिकू कोणाक जर मेळत जाल्यार 2 वर्सांनी चिकू खावपाक मेळटले आंबो जो आसा तो 4 ते 5 वर्सांनी आंबो लागतलो माडूय तसोच आणि त्यामुळे लिंबूचें झाड आसा हे 2 वर्सांनी लागतलें आणि त्यामुळे तुम्ही जर लायिल्लें झाड जें आसा ताका जेन्ना फळां येतलीं ती फळां खावपाचो आनंद जो आसा तो बाजारांतल्यान विकते हाडून आमी खाता तेच्या पेक्षा चड आसा आणि त्यामुळे सगळ्यांनी ही काळजी घेवची आणि हांगा एक हांव बसताना बरयलें झाड आमचे माय बाप तोडू नाका लागीं पाप बऱ्या तरेचे वडील तिजोरींनी व्हरून दवरला आनी ह्यासाठी झाडे वेली पशु पक्षी निसर्गाची सुंदर नक्षी आणि त्यामुळे झाड जे आसा आज आमी पळयतात की आमी झाडां चड कापपाक लागले आणि म्हणून जो पर्यावरण जो आसा म्हणजे पावस आमी पळयताले जुनान जो सुरू जातालो तो सप्टेंबर म्हयनो आमच्या घराची पावळी सुकत नासली इतलो पावस पडटालो कारण त्या वेळाचेर झाडां भरपूर आसतालीं त्यामुळे आमी हो एनवायरमेंट जर वाचोवपाचो आसत जाल्यार झाडां हो एकमेव मार्ग आसा कारण पोल्युशन जे आसा हे पोल्युशनाक जर सायडीक करतले आमी जाल्यार झाडां ही अत्यंत आवश्यक आसा झाडां आमकां खूब दिता सावळी दिता आसतली फळांय खावपाक दिता आसतली घ्या सर घ्या तुम्ही घ्या